देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार समाज दर्शन आयिल्ल्यो स्त्रियो कितें दुतान सांगल्लें तो संदेश आयकून त्यो स्त्रियो अर्धे भियान आनी अर्धे संतोषान म्हणले बरी समाज येतावन शिसांक ही एक बरी कोबार दिवंक धांवन धांवी गेल्यो तेदो एकाच दिसांनी जेजू तांकां मुखार मेळटा आनी समाधान तांकां म्हणटा. उपरांत ताच्या पांयांक पडून तांणी नमस्कार केलो. तोवल जेजून तांकां सांगलें भिये नाकात, वसा आनी म्हज्या बाबांक गलिलेयाक वचून सांगा थंय हांव तांकां मेळटा. आनी जर तर आमी पळोवंक गेल्यार ह्यो स्त्रियो गेल्ल्यो पाऱ्यागारामध्ये थोडे शाराक गेले आनी घडलेल्यो सर्व संगती प्रधान याजकांक तांणी कळयल्यो. तोवळ प्रधान याजक वचून मातबाऱ्यांक मेळ्ळे आनी दोनी पंगडांनी सांगाता मेळून एक मतलाब केलो. शिपायांक तांणी बरो दुडू कावयलो आनी तांचे करना हे पोरी सांगयलें. राती आमी न्हिदोन आसलेल्या वेळार ताचे सीस आयले आनी ताची कूड चोरयां व्हरून गेले आनी तांकां धैर्य दिवन ते म्हणाले आनी ही खबर आदिपातीच्या कानान बी पडात जाल्यार ताका आमी समजयता आनी आमची पद्रती पळयता. शिपायांनी दुडू घेतलो आनी तांकां शिकोवन दिल्ल्या प्रमाणे केलें. अशें ही काणी जुदेव लोकां मदें विस्तारली आनी आज पर्यंत ती तशीच चालू आसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, दोन संगती आज आमी पळोवंक जाता. एक, हांव आनी तूं कशें जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करना आसात. ही पुनर्जिवनपणांत जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता कशें परगट करनात हांव. जेजूक अनुभव करून गे ह्या स्वार्थ इराद्यान म्हजें पोजिशन, म्हाका पयशे, म्हजो अधिकार म्हाका मस्तू गरजेचो. जर तर जेजूचो मोग करून हांव ह्या जेजूचो मोग करून ह्या जेजूक अनुभव करून हांव शुभ वार्ता परगट करता जाल्यार म्हजे मुखांतर क्रिस्त न्ही जावन पुनर्जिवनपणाचो तो क्रिस्त परगट जाता आनी म्हज्या मुखल्या मनशाचेर कितें हांव शुभ वार्ता परगट करता तो ह्या ती शुभ वार्ताचो प्रभाव तांचे जिवीत बदलिता. शुभ वार्ताचो प्रभाव तांचे जिवीत बदलिता आनी तो संपूर्ण रितीन तो नवी रचना जाता. क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणाचे सकत तो अनुभव करता आनी तो मनीस क्रिस्ता खातीर जियेता मात्र न्ही, ही स्वताची शुभ वार्ता सगळ्यांनी तो परगट करीत येता. कितें म्हळ्यार आज स्त्रियांनी केल्लें तेंच जावन आसा. आनी दुसऱ्या रितीन आमी जर तर पळयता स्वार्थ रितीन हांव परगट करता जाल्यार मुखल्या मनशाचेर तो प्रभाव घालिना, ताचें तें जिवीत बदलना, ताचें तें क्रिस्ता खातीर जियेचें म्हणली ताका आशा येना. पुनर्जिवनपणाचो कितें एक नवो भरवोसो आसा, त्या भरवशार तो मनीस जियेना. आज सडाबात जण ही खरी शुभ वार्ता परगट जायना. सडाबात जण आपले पोझिशना खातीर ह्या संवसारांत सेटल जावची ती शुभ वार्ता दिवन आसा. देखून मुखल्या मनशाचेर प्रभाव घालिना. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजारांत ना समाधान, अशांती सडल्या. समाजेंत जर तर पळयल्यार, कुटुंबांनी पळयल्यार लढाई झगडे हें सगळें सडलां. कारण कितें म्हळ्यार पुनर्जिवनपण जाल्लो क्रिस्त परगट जायना मोगाच्या भाऊ भयणी. दुसऱ्याच वाटेन तो परगट जावन आसा. क्रिस्त परगट जायचे पूण कोण परगट जावन आसात. क्रिस्ताक मात्र परगट कर. कित्याक म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें साल्वास हांव क्रिस्तांतय आसा. म्हजें आनी तुजें समाधान त्या क्रिस्तांतय आसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, क्रिस्तान म्हाका ताच्या कश्टा, मरणा आनी पुनर्जिवनपणा मुखांत नवो भरवोसो उदेसो केला. ह्या एक भरवशान न्ही जावन हांव जिवन सांगे. खंयचो तो भरवोसो? क्रिस्ताचें पुनर्जिवनपणाचो मुजें बोळ जावन आसा. क्रिस्ताचें पुनर्जिवनपण मुजें जैत जावन आसा. ताचें मरणंत मुजें जैत जावन आसा. हें मुजें मरण तें, मुजें पुनर्जिवनपण हें मस्तू गरजेचें. मुजें पुनर्जिवनपण क्रिस्तांतय आसा. देखून क्रिस्ताक हांवें परगट करीचय. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर आज आमी पळयता स्वार्थ इराद्यान तो क्रिस्त परगट जाता. क्रिस्ताची खरी वळख ना. परगट कोण करता ताका क्रिस्ताची वळख ना. अनुभव ताणें करूं ना कशें क्रिस्त ताणें परगट करीत. भितर ह्या एक स्त्रियां बरी अर्धे एक संतोषान म्हणले बरी केदाळा तो क्रिस्त तांकां मेळटा, समाधान तांकां मेळटा, भिये नाकात म्हणटा तांकां धैर्य येता. आनी हें धैर्य म्हाका आनी तुका जायचें. देखून आमी न्ही जावन आज प्रत्येक रितीन क्रिस्ता कडेन मागीचें. ह्या समाजान जेजू क्रिस्ताची ती शुभ वार्ता परगट करूं जाय जालो आदार आमी मागीचें. आनी क्रिस्ताक जर तर एकलो मनीस स्वीकार करता जाल्यार ताचें जिवीत बदलता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. तो संवसारा खातीर जियेना.
स्वार्थान तो जियेना बगार हर एकल्यानी क्रिस्ताक स्वीकार करचे ताणें सासणीक जिवी जोडीचे इतली ताची आशा जाता आमेन.